Hello everyone, welcome back to my channel. आयज हांव तुमका आकुर प्रॉन्स शाकुती शेअर करता. आकुर हो रेनी सिजनान जाता गोवन लोकल वेजिटेबल. हांवें हांगार घेतल्या 2 बंच आकुर. त्या बरे बारीक कट करतले. कट करचे पयलीं बरे धुवन घेतले. आता हांव तो कट करपाक वयता आनी तुमका हाडून दाखयता. हांगा हांवें बारीक कट करून घेतला आकुर आनी शाकुती करपाक तितून घालपाक प्रॉन्स घेतल्या थोडी. ताका हांवें मीठ लायला, हाफ चमचो हळद लायला, 1 चमचो रेड चिली पावडर लायला आनी जिंजर गार्लिक पेस्ट लायला आनी मॅरिनेट करून दवरलेले. हांगा हांवें घेतला 1 खोबरे. तुमका जाय जाल्यार नाल्ल कातलेलो घेतल्या आता आनी 1 कांदो घेतला. ते थोडे तेल घालून बरे भाजून घेतला गोल्डन ब्राउन जायसर ग्रेव्ही करपाक. आनी थोडीशी बारीक कट करून फ्रेश कोरिंडर घेतला. हांगा घेतला हांवें म्हाजो होममेड शाकुती मसाला. तो हांव पयलीं थोडोसो ऍड करतले. हे सगळे हांव कांदो, सोय, फ्रेश कोरिंडर आनी थोडोसो मसाला शाकुती 1 आनी हाफ चमचो हांव घालतले आनी थोडेशे उदक घेवन हांव ते वाट्टले. हांगा हांवें दवरला गॅसीर आयदन. ते बरे तापतकीर तितून थोडे तेल घालता. तेल मातशें गरम जातकीर हांव 1 आनी 1 हांवें कांदो चिरलेलो बारीक तो घालता आनी कांदो मातसो भाजून घेता. मातसो गोल्डन ब्राउन जायसर भाजून घेता. कांदो भाजतकीर हांवें मॅरिनेट केल्ली ती सुंगटां घालता आनी परत फ्राय करून घेता. बरें भाजून घेता. जशे बरे भाजतकीर हांव तितून बारीक शिनलेलो आकुर तितून मिक्स करता आनी बरे सुंगटां आनी आकुर बरी परत भाजून घेता. अशें बरे भाजून घेवपाचे आनी थोडेशे उदक घालता. ते पोना लागपा जायना म्हणून थोडे उदक घालता. परत बरे मिक्स करता आनी लीड लावून ते एक थोडो वगत शिजोवन घेता. थोडो वगत जातकीर चेक करूया आमी. ते मातशे शिजला, मातशे सॉफ्ट जाला आकुर. आता आमी ती ग्रेव्ही घालपाची आनी ते ग्रेव्हीन मिक्सरान थोडे उदक घालून ती सगळी ग्रेव्ही काडपाची आनी परत घालपाचे. ते बरे मिक्स करून घेवपाचे. तुम्ही पळोवपाचे कशे दाट पातळ जाय तुमका तशें उदक ऍड करपाचे. चड पातळूय दवरपा न्हू, चड दाटूय दवरपा न्हू, सारखे दवरपाचे. मागीर सोला घातले हांवें
सोला घालूचो ते मातशे स्पायसनेस येवपा लागून आनी इल्लो मसाला हांवें एड केला. तुमची कशी तुमकां स्पायसनेस जाय त्या भशेन तिखसाण जाय त्या भशेन तुमी एड करपाचो आनी बरें मिक्स करून दवरपाचें. थोडे चवी प्रमाणे मीठ घालपाचें आनी मिक्स करपाचें. मिक्स करपाचें आनी मागीर परत लीड लावून एक 10-15 मिनटां ते शिजोवन घेवपाचें. मदीं मदीं वचून मातशें पळोवपाचें. आतां हांव पळयतां शिजल्या जाल्यार. वाव, बरो खतखतो येता आनी आकूर आनी प्रॉन्स बरें शिजला. आकूर प्रॉन्स शाकुती रेडी आसा. आतां ती हांव दुसऱ्या आयदनान घालून तुमकां दाखयता. ही पळोवया प्रॉन्स शाकुती आकूर शाकुती रेडी हा. तुम्ही करून पळोवया. तुमकां माझी ही रेसिपी लायक जाल्यार माझो व्हिडिओ शेअर कराय, सबस्क्राईब कराय, तुमचो व्यू कमेंट्स कराय आणि अशी आम्ही मेळया माझ्या नेक्स्ट व्हिडिओ. तोपर्यंत टेक केअर फ्रेंड्स. God bless you and your family. Bye bye. See you in next video.